अशोक तेलिया. जेजू जामनाचा जिवितासोबत वाढ पासका काळात आम्ही असा आणि हांगा सर या सतीत काळार परत सुरक्षाच्या जिनियेंत उजवाडा शेता कुटुंबाचे जिवीत बनता त्या देखून ताचे देवाचे आशीर्वाद आशेव्या मनात एक बाब जोखीम फर्नांडीस तुमचे लागीं विनंती करता वड्याच्या गुरकांनी लागीं विनंती आसा मागण्यावधी सोलोन वरच्या. बापा तुवें आदांव आनी येवेक रसून तांचो बांद पवीत केलोय. पोरवां लग्नाक आयतो जाल्ल्या न्हवऱ्या सुरजेचेर आनी होकले रेशमाचेर तूं दयेन दिश्ट घाल. पोरवां रेशमा संगीताने स्वीकार करच्या लग्न मेसाची जबाबदारी आनी गंभीरता समजून एक देखीवन क्रिस्तांव कुटुंब बांदूंक तूं ताका आदार दी म्हूण परतून मागता. क्रिस्त आमच्या सुम्या मरिफात आतां देवाचे तो दीस येताना देवाचे रास ये परी म्हणयेत. 10 देडयो आपले दिवे घेवन हरेताक मेळोंक गेल्यो. तांचे पैकी 5 बूद नातल्यो आनी हेर 5 बुदवंत. बूद नातल्ल्या 5 आपले बगलेक दिवे घेतले पूण तेल घेतले ना. पूण बुदवंतांनी दिव्या सांगाता आपल्या कडसुलांनी तेल घेतले. हरेतान येवंक घळाय केल्ल्यान तांकां सगळ्यांक जेम आयली आनी शेकी न्हीद पडली. मध्यान राती एक बोब जाली. हाळे हरेत आयलो ताका मेळोंक येया. आमी आयकल्ल्या त्या वाचपांत थंयसर बुदवंत आनी बुदनांतल्यो दिडयो आसल्यो. मनशां पैकी 3 तरांचे बुदवंत आसा. बुदवंत बुदनांतल्यो आनी एक सवाय बुदवंत म्हणून 3 पंगड आसात. बुदवंत मनशां ती तांच्या शक्तीचेर होंदोन नात, देवाचेर पातयेवन आसतात आनी देवाच्या आदारान तांचे निर्धार ती घेतात. बुदनांतल्यो तांची समजणी व्हडली म्हणून आनी तशें सुकोवन पडतात. आनी सवाय बुदवंत ते दोनी कुशींनी नात. रोसाचें कार्य मोगाच्या भावा भयणीनो एक गांस, एक लिंक देव आनी मनशां मदें एक गांस, संप्रदाय आनी आधुनिकता मदें एक गांस, तशेंच कुटुंब आनी पयलेंचें जिवीत, लग्नाच्या पयलेंचें जिवीत आनी उपरांत खाजारी जिवीत, कुटुंबाच्या जिविता मदें एक गांस. देव आनी मनशां मदें एक गांस. देवान मनशांचो सही मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारीन धाडलो आनी तांकां जिवीत दिवचें पासत. देवान मनशां पासत योजन केलें आनी योजन मनशान संतोशान आसत जाय म्हणून. समिंत म्हणटा हांव आयलां तुमकां संतोश दिवच्याक, संतोश बरोवन ओमथोच्या मापान दिवच्याक. आनी त्याच पासत दादल्याक आनी स्त्रियेक देव लागीं हाडटा आनी तांचे मुखान ताचो मोग प्रतिफलीत करता. रोसाचें कार्य देवाच्या त्या मोगाचेर होंदोन आसचें. आमी मनशां वोव्यो वेर्स देवाचींच महिमा गाजोवचें. काणी घालेन तेल कपलीं काडलो खुरीस म्हूण आरंभ कर. देव बाप, देव पूत, देव पवित्रोत्म, मोरी माय, सांत भक्त आनी सर्व आमच्या मलगड्यांचें उडास काडून हांगासर आमी तें कार्य चलयता. आनी देवाचो आनी मनशां मदें तो लागशिल्लो बांद आसा. देव आमचे मदें आसा म्हणल्यार हांगा स्पश्ट कळटा. दुसरें संप्रदाय आनी आधुनिकता. आमच्या मलगडे बुदवंत देवाचेर सडीत ते होंदोन रावल्ले. आधुनीक सावलत्यो ती जनवाय तांचे थंय नातिल्ली, पूण जनवाय खऱ्या जिविताची तांचे थंय आसली. त्या देखून तांणी घडयल्लीं ती वर्स आमकां कळटात आपुरबायाचे आसात. आनी तो संप्रदाय देंवोन आयला. आमी संप्रदाय उरोवच्याक थोडें कितें करता, वजें हाडचें तें एम्परा कडेन नाटक थोडें करता, पूण तो संप्रदाय जायना. संप्रदाय म्हळ्यार पयलें वजें हाडचें जालें, व्हंकले न्हवऱ्याच्या तांचें वजें कितें आसा हें कार्य करचें तें उणें करचें हाडचें. आतांचें वजें तांचें वजें आनीक इल्लें चड करचें. आनी तशें न्ही, पूण एकामेकाक आदार दिवचे तसलीं काळ संप्रदाय आसात ते आमचे बऱ्याक आसचे, फाल्यांच्या जिविताक बरें दिवचें तसलें
ते रोसाच्या कार्यान आमकां पळोवंक मेळटा आनी तें हांगासर आमी प्रस्तूत करता आसतना त्या तराचे उडास आमी दवरचे. आधुनिकता आसा वय, आमकां संप्रदाय कळीत नात वय, पूण आधुनिकता ती उपकारा पडची जायची, व्हंकले न्हवऱ्याच्या मुखल्या जिविताक बरें जावचें जाय. आनी तिसरें आमकुवार आसले ते जिनी बरें काजारी जिविताक तें एक उतरोवणें काजार रोसाचें. आनी हांगासर बरें मागता हांव, आज सुरजाक आमी सगळीं बेसांवां दिता. हांव बेसांवां दिवन ताचें मुखलें ताचें जिवीत मोगाचें, संतोशाचें, समाधानाचें, तृप्तेचें जावन आशेता हांव. आनी हे गांस सारके काळची जबाबदारी आमची आसा. देवाचें उतर सांगले प्रमाणे त्या बुदवंत देडयां भशेन देवाचेर होंदून रावया, आमच्या सक्तीचेर न्हय. जो कोण मनीस आपल्या सक्तीचेर होंदून रावता तो फटवून पडटा. देव फटयना आनी फटवून पडना. आनी देखून देवाचेर कोण होंदून रावता तो बळटा आनी बरेंच बळटा आनी जिवीत जोडटा. सुरजाक हेंच आमी आशेवया. आनी ह्या दिसा तुमच्या समेस्तांच्या नांवी सुरजाक हांव बरें मागता आनी देवाचें उतर आमच्या वाटेक उजवाड जावं. मोगला बापा, पोय सभेच्या मुखेल्यांनी लग्नाचो बेस स्विकार करच्या जोड्यांक तुजो मोग शिकोवंक तांकां तूं तुज्या देवीक मोगान बोर म्हण मागता. बापा आमचे मागणें आयक. मोगला बापा, ह्या न्हवऱ्याक तूं कृपेन बोर आनी ताची लग्नाची जिणी सुफाल कर म्हण मागता. मोगला बापा, ह्या कुटुंबाच्या देवादीन जाल्ल्या चड संध्यांक ससनाचो शेव दी म्हण मागता. मोगला बापा, फाल्यां संभ्रमचे लग्नाचे कार्यक्रम तुजे कृपेन यशस्वी कर म्हण मागता. ह्या रोसाच्या कार्या मुखान तुवें आमकां सांगाता हाडल्याक आमी तुका अर्गां दिता. सुरजेचेर, ताच्या व्हंकले रेशमाचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर तुजी विंचणार बेसांवां घाल म्हण मागता. तांच्या लग्नाच्या संभ्रमाचेर तुजी दया आसूं. हे प्रार्थना आमी करता काना शहरान लग्न भवित केलेल्या तुज्या पुता जेजूचे नावे. आता सगळं सांगात आमी. संचेर परत सूरजाच्या जिनियेंती त्या देवाचो मोग, त्या देवाचो आशिर्वाद मागोवन ह्या कार्याक जोगती सुरवात देवाच्या आदारान दिल्या. मानादेक बाप जोकेम फेर्नांडीस, केलराय फेर्गजेचे विगार, वाड्याचे गुरकार मनेस्तीन आलेस्वास, तुमचो उपकार बावरता. सांगात दिल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. अंतरळ्याच्या की उंचायेक, सगोराच्या की गुंडायेक, पृथ्वेच्या अस्मितायेन देवाचो आशिर्वाद भरला. देव मनशाक रचतना आशिर्वादानच ताणें रचना अशें आतां आधुनीक काळार मलगड्यांच्या बेसावांनी देवाचें तें बेसांव प्राप्त जाता. आयच्या ह्या सोबीत संचेर बागी संचेर परत सूरज ताच्या जिनियेच्या आपल्या अवंकवारपणाच्या आखरेच्या दिसा आसून अवंकवारपणांत मेकळेपण घेवच्याक परिपूर्ण रितीन लग्ना बेसाक तयार जावच्याक आयतो जाला आसतना ताका आमी आमच्या मोलादीक बेसावांनी बरें आशेवया आनी ताच्या जिनियेंत सुबामतेनी बरें जिवीत देव ताका फावो करून दिवन आशेवन होरेता लागीं विनंती आसा तुवें मुखार डॉक्टर विवेक आनी ओनी प्रमिला. बहीण आनी भाऊचे किशोरी सुप्रियन तुमच्या कुटुंबा बरोबर. वडभाव अशोक आनी वनी गेलिया. वाड्याचे गुरकारन मनेस्तीन आलेस्वास प्रतिनिधी. Moderno, Charles Vegas आणि Celestine Vegas, माउफले आणि बापल्यो, रिओ मोंटेरो आणि एफ्लिन डिसोसा, जेफ्री वेगस आणि किताम, मौशे आणि अकायो मात्र.
येतात सांगा या Showers of blessings, this is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessings we need. Mercy drops roundless are falling, but for the showers we plead. संसाराच्या सर्वेर आदावाने येवेक बेसावदिल्लो तो सदोने क्रिस्त आयचे दिसा परत सूरजा बेसावदिवन आसा आनी हांगासर जो मजल्या सर्वांच्या नावे सगळ्यांच्या की श्रेष्ठ जावन आसो ससेरदोत बाप मनादेक जोखीम फेर्नांडीस के रायफल गजीचे वेगार होरेताचे राल बेसावदिता दायकनो बेराविया सूरज इल्लो टेन्स्ड दिसता आतां समजलं तुमचें बेसांव म्हणल्यार ताचें कोल्याचें आनी मुखल्यान जिवीत बरें जातलें मुखाचें न्हू बेसांव हांवें गेल्ले हर कडेन रोसा कडेन गेलेले सांगता बेसांव तुजें आनी म्हजें न्ही आनी फोटोग्राफराचें न्ही बेसांव देवाचें आनी देवाचें बेसांव ताका गरज आसा आनी मलगड्यांचें बेसांव ताका मस्त मोल आसा तें आमी चिल्लर म्हूण चिंतचें नाका भोव मोलादीक तें आनी देव आज तुका आनी म्हाका खातीर जावन विंचता सुरजाक मोगान आनी मागीर पासून ताच्या कुरपेन भरच्याक आनी आमचें बेसांव ताका आमी दिवचें तें व्हडलें एक देणें आनी आतां हांव मागणें म्हणटा आसतना तुमचो उजवो हात सुरजा कुशीन उगडात करात आनी काळजांत हांव हें मागणें तुमी म्हणात आनी बेसांव व्हड बेसांव सुरजाक आनी ताच्या कुटुंबाक आमी दिवया बाप सर पदवीदार बाप जाकोब असो बाप इजाक असो बाप अब्राहम असो बाप आम्हा सर्वांचो बाप आमच्या सुम्या जिजू क्रिस्त असो बाबा आम्हा सर्वांचो सुरजाक आपल्या कुरपे बेसांवांनी भरूं ताका राखो आनी सांबाळूं ताणें काडलेलें मेट तो शबीत आयन मुखार व्हरूं आनी सदांच ताचे सांगात रावूं बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी देव बरें करूं दयागन बशें सुरजे कडेन बर आयच्या रोसाची बुदाबाजीक सुरवात जाता मानेस्तलियो मोंतेरो हांच्या हातींत हांव तें देखून येजमान्यांक आनी येजमानी लागीं विनंती आसा हो मान आसूं नार्ल दायज्यांक समर्पीत करचो आनी ह्या रोसाची जबाबदारी तांकां तुमी दिवची अशें दायजी नाल बेच्चेरोपी सुरवात दितात ह्या रोसा संभ्रमाक खोरेतान उबें रावचें थंयसर तर हांगासर बापले बेत्ता रोसा सोनार्ल व्हड आसून तो सांता बासान गांवफ्रेवान एक नार्ल बेत्ताना दोन वडीं जातात रोसाच्या माटवां सांगता खंयचें व्हडलें जाता की तें पयलें भुरगें जाता म्हण आनी हांगासर खंयच्या येयलां वचना खंयचें चेडो की चेडू तशें पळोवन सांगता चेडू व्हडलें येयलां खंय सूरज कळ्ळें न्हय हां कळ्ळें खंय ताका कितेंय जावन ती देव बरें करून ती वडी हांगासर तुमी दवरची मानाचो तो खुबाळो मावळ्याच्या हाती दिवच्याक दोगी मावळे मुखार आसात जेफ्री वेगस आनी चार्ल्स वेगस तुमी सांगता तो स्विकार करचो येजमान्याच्या हाती तळयांचा वास आमचो
मस्त कोवड्याची सूराच्या बरेच लंबा कुवाळो कशी झाले बरोबर तर नको वाळो दिला कोण कट्टा येतो देव बरें करून मावळ्यांक तुमच्या काळयो आशेता अपर मानता मावळ्यांनी तुमच्या बसके घ्यायच्या सर वडा संभ्रमांत वडा बाजान यागडचे यजमाने तागिनांग मी पळयता चेक करता ते मनेस तेन फिलोमेना म्हणते दिता सुरवात आपल्या पुताच्या रोसाच्या कार्याक आपल्या हाती नारळ घेऊन तो पिळणं तो रोस करच्या पे रेडी 1 2 3 आले कितलो रोस असा बरो झालं ताळी असा वाज तिका देविया बऱ्या शेविया मस्त रोसा असो नारळ आपल्या पुताच्या रोसाच्या संभ्रमातीने मस्त देव बरें करू इस बारे में गाई जाएंगी मकना मगा से होगा ताळयांचा आवाज देऊया होरेत रोसाच्या बसकीर बसत असताना संता कृपेच्या दिसायांगार सुखेला संता कृपेच्या दिसायांगार सुखेला आनंद बाप्पानंद पुत्रानंद पवित आत्म्यात कृपेच्या दिसायांगार सुखेला ओवे संता कृपेच्या दिसा अंगार सुखेला
Kaningalen teleman kopaling kadlo kuris wainkotiso Jesu Christ wareta besandi Ove kuris vainkotiso Jesu Cristo de ta besandiu. Kaningalen teleman kopaling kadlo kuris wainkotiso Jesu Christ wareta besandi Ove kuris vainkotiso Jesu Cristo de ta besandiu. Kani talwe telegan bos ya bangka पहिलो मन तुका सर्गिंचा देवा बापा Ove banka पहिलो मान तुका सर्गिंचा देवा बापा. तळवे तलगल बस या बंका पहिलो मन तुका सर्गिंचा देवा बापा Ove banka पहिलो मान तुका सर्गिंचा देवा बापा. आडसार नादल ते मेटे कारव स्पिरी संत पार्व होते तजा बजावैर. परवो स्पिरी संत परवो वरताच्या बुजा आडसार नादल ते मेटेन कारव स्पिरी संत पार्व होते तजा बजावैर. परवो स्पिरी संत परवो वरताच्या बुजा आकाशी माड नादल कुब्यार तेलास कुरी सरे तजा कपालार. कुब्यार या त्याला सो कुरेस वरताच्या कपाला आकाशी माड नादल कुब्यार तेलास कुरी सरे तजा कपालार. त्याला सो कुरेस वरताच्या कपाला Dimia mingalia santa kuru kadia kurpa ami magyam cha Jesu lagi.